एक पटी नाव सांगा तुमचे. माझे नाव मनोहर कृष्ण वजे. हां हांगाचो देवस्थानचो पुजा पुरोहित. साधारण 6:45 सुमार हांव दार उगडून डेली हांव तशें हें करता, फुलां बिलां काडटा. पळय जाल्यार दार उगडना जालें. तूं तुज्या घरान हांगा न्हू, हांगा वयरूच रावता. हां थंयच्यान हें दार उगडना म्हणून पळय जाल्यार भायल्यान कडी. मागीर गोविंद सावळ म्हणून आसा, तो डेली हांगा फेऱ्यो मारता. ताका सांगलें, आरे बाबा मातशें पळय उगडना दार. तो म्हणूंक लागलो, काका कडी घातल्या कोणी हांगा चोरी जाल्या म्हणल्यार. म्हणटो मागीर हांगा येवन पळयलें हांव, हें भायली गेट बंद जातली पूण दार फोडलेलें. हां हें मेन डोर आसा तो फोडलेलो. आनी भितून गेल्या उपरांत मागीर कितें आडवळून येयलें तुमकां? भितर सगळी घाण आसली, वयर सगळो कचरो हां आनी कितें फोडलात बीन? भितर खंडपिटी फोडलेली पळयली आमी भायल्यान, हात बीत लावंक ना. हां. आनी मेन हेचें आसा देवस्थानचें देवाचें दार, ते स्क्रू बी काडले. आनी मुर्त्यो बी कितें तोडल्या? मुर्ती हेची फोडल्या, नंदीची. ओके. हें फोडला न्हू, एक सायड फोडल्या. हांव वासुदेव प्रभाकर शिरसाट, देवळाचो अध्यक्ष. ही आयज काल घटना घडल्या तेजी आमी पुलिशेन नोंद केल्ली आसा. थंय वचून हें केलें आनी साहेब देसाय साहेब हांगा येवन बिगेल्ले आहा. तेंच्यांनी मातशी इन्क्वायरी केल्ली आहा. फुडलो तपास तेंच्यांनी बेगीन करचो असो तेंचे कडेन मागता हांव. आनी ते चोरांक बेगींतल्या बेगीन पकडून हें करचें. आनी हांव पुलीस साहेबा कडेन मागता की रातचें मातशें हांगा पेट्रोलिंगाक कोण धाडचे. ते खूब दीस जाले मातशें बंद आसा पळय, ते मातशें चालू करचें. कित्याक ह्या दिसांनी मातशें चोरयांचो प्रमाण वाडल्या कारणान ते मातशें करचें चालू करते. शिरसाट देवळान कितक्या चोरी आसा? ही पयली एकदां जाल्ली दिसता. हांव आतां कमिटीन आसलेले पयलीं हांव खजिनदार म्हणून आसलो, तेन्ना एकदां जाल्ली. आनी आतां तेच्या पयलीं एक जाल्ली म्हणटा, ही तिसरी म्हणून आयकता. ही फाटल्या फावटी तशेंच तेंच्यांनी एकूच फंडपेटी, ते चड काय करूंक मेळूंक ना. हे फावटी एकूच फंडपेटी, 2 आहा आमची त्यो. ते 2 सायडींतली एक काडून तेंच्यांनी सगळे केले. मागीर ते सावंड सिस्टम आहा तेजी दारां, ही निवळ पयशांक लागून जाली. आनी ती नंदीची मुर्ती कित्याक मोडली ती कळोंक ना. कसले तेंचेर कितें बसल्याक तकलेर कोण जाणा हेंच्या. ती नंदीची मुर्तीच्या पांयाचो मातसो कुडको गेला, चड ना, इतलेंच. नमस्कार, म्हजें नांव राज जगन्नाथ कोरगांवकर. हांव हांगा लिंगपट देवस्थान पर्रा हांगा हांव सचीव म्हणून जबाबदारी आसा. काल रातची एक आमकां देवळान आमची गोश्ट घडली की काल राती आमच्या देवळान चोरी जाली. चोरयेन फंडपेटी आसली, फंडपेटी फोडून तेंच्यांनी पयशे आयले. तशेंच आमच्या देवळाचें मेन दार आसा, ते मेन दार फोडून ते भितून गेले. तशेंच आमचे देवळाच्या ऑपोजीट भटजीचें घर आसा, ते भटजीच्या घरांत तेंच्यांनी की घातली आनी ते गेले भितून. आयज सकाळीं 6:30 सुमार आमचो एकटो मनीस आसता, तो पासय घेता, तेणी ते पळयले. तेणी मागीर अध्यक्षाक इन्फॉर्म केले आनी आमच्या अध्यक्षान आमकां इन्फॉर्म केलें आनी आमी सगळे हांगा पावले. सो ते चोरयेन अशें जाणून येयलें की फंडपेटीन आमचे 30,000 सुमार पयशे आसले, ते तेंच्यांनी व्हेले. आनी तशेंच आमच्या फंडपेटी समोर एक लिंगाची मुर्ती आसा, म्हणजे नंदीची मुर्ती आसा. ती नंदीची मुर्ती पांयान तेंच्यांनी कितें तरी मारून डॅमेज केल्लो आसा. सो आमच्या अशें प्रकरण आयज घडलेलें आसा. एक पटी नाव सांगा तुमचें. म्हाजें नाव मनोहर कृष्ण वजे. हां हांव हांगाचो देवस्थानचो पुजा पुरोहित. साधारण 6:45 सुमार हांव दार उगडून डेली हांव तशेंच हें करता, फुलां बिलां काडटा. पळय जाल्यार दार उगडना जालें. तूं तुज्या घरान हांगा न्हू, हांगा वयरूच रावता. हां थंयच्यान हें दार उगडना म्हणून पळय जाल्यार भायल्यान कडी. मागीर गोविंद सावळ म्हणून आसा, तो डेली हांगा फेऱ्यो मारता. ताका सांगलें, आरे बाबा मातशें पळय उगडना दार. तो म्हणूंक लागलो, काका कडी घातल्या कोणी हांगा चोरी जाल्या म्हणल्यार. म्हणटो मागीर हांगा येवन पळयलें हांव, हें भायली गेट बंद जातली पूण दार फोडलेलें. हां हें मेन डोर आसा तो फोडलेलो. आनी भितून गेल्या उपरांत मागीर कितें आडवळून येयलें तुमकां? भितर सगळी घाण आसली, वयर सगळो कचरो हां आनी कितें फोडलात बीन? भितर खंडपिटी फोडलेली पळयली आमी भायल्यान, हात बीत लावंक ना. हां. आनी मेन हेचें आसा देवस्थानचें देवाचें दार, ते स्क्रू बी काडले.
आणि मूर्त्यो बी कितें तोडल्या? मूर्ती हेची पडल्या नंदीची. ओके. सो परवा येदी व्हडली चोरी जाली आनी त्या देवळान हेज्या पयलीं चोरी जाल्ली आसा पूण थर्ड टायम. पूण ते जोर आहा ते पुलिसांच्या हातीक लागना. म्हणजे आदी आमी हे विशय होम मिनिस्टरा कडेन पावयल्लो. महादेव हो शंकर देवूळ, देव शंकराचें देवूळ, लिंगबाट देवस्थान म्हणटात. हे 1.5 वर्सां पयलीं चोरी जाली आनी आतां परतून आयज सकाळी फुडें जेन्ना पंडितजी जे आमचो पुजारी भितर सोंपतालो तेन्ना ताका दिसलें की दार फोडलें म्हणून. फंड पेटी फोडलेली आहा आनी तितले पयशे येले. आमचे वाटेनसून आमी थिंगासर एंट्रन्स जे महाद्वार आहा थिंगासर आमी व्हेरी अर्जंटली CCTV कॅमेरा घालतले. मागीर सेंट एन चर्च पार्रा आहा थिंगा तेंचो आहात पूण तेजे भायर पंचायत म्हणून आमी आनीक घालता. एंट्री मारता पळय थिंगा 2 वाटेन एंट्री आहा त्यो दोनूय वाटेन घालता. 2 रस्ते आहा. सो गणेश मंडल पर्राकूय घालता. तेजे भायर म्हाका दिसता आमी जंक्शनाचेर सगळे जंक्शन जे आहा ताका CCTV कॅमेरा आमकां घालचे पडटले आनी पुलिसांनी आपलें काम सारकें करचें पडटलें. बेश्टें आमी कॅमेरा घातले म्हणून जायना. पुलिसांनी आपलें काम सारकें करचें पडटलें. जे आदी पुलिसींग जातालें तें तशें परत जावपाची गरज आहा. जे आदी तांकां मोटरसायकली दिल्ल्यो आनी ते रातचे मोटरसायकल घेवन भोंवताले, टिट्यांचेर येताले, लोकां कडेन उलयताले कोण म्हणजे हितून नेवो मनीस येयला, कोण येयला, कोण बसल्या टिट्यार. म्हाका दिसता ह्यो सगल्यो गजाली करची गरज आहा. आतां जे न्यू कॉन्स्टेबल जे आहा तांकां एक्टीव करपाची गरज आहा. जे न्याय कॉन्स्टेबल आहा तांकां व्हडलेशे जवळशे पडोंक ना, ते पुलीस स्टेशनारूच आसता. तेणी सांजचे पेट्रोलिंग करपाची गरज आहा आनी ते आपले पयशे मोडून पेट्रोलिंग कशें करतले म्हणजे आपली बायक घेवन. त्या खातीर तांकां एक रोबोट पावना. जो एक रोबोट म्हणून 100 गाडी जी आहा ती पावना पुलीस कंट्रोल करून. ती एक गाडी पावना, ती खंय खंय वयतली. त्या खातीर मोटरसायकल प्रत्येक पुलीस स्टेशनाक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान बेगीन दिवचे. एक पुलीस स्टेशनाक 5 मोटरसायकल दिवपाची गरज आहा. कित्याक म्हापसा पुलीस स्टेशन म्हणजे ते आल्दोनाय लागता तांकां, एक वाटेन शिवोले लागता तांकां, एक वाटेन वेल्ला कणका लागता तांकां, वर्दे आसागांव लागता तांकां आख्खे पार्रा लागता, तांकां गिरी लागता आनी तांकां म्हापसा सिटी लागता. मिनिमम 5 मोटरसायकली दिवप हें इम्पॉर्टंट आहा. तेणी वचोन रातचे सगळी टेम्पल चर्चीस तेजो फोटो मारून हाडून सकाळी फुडें आपल्या ऑफिसराक जो तेजो PSI आहा हो PI आहा ताका दाखोवप की आमी हे रातचे ह्या टायमार पेट्रोलिंग केला. तेजो फोटो वीथ टायम हें आसपाची गरज आहा. म्हाका दिसता अशें जायत जाल्यार पुलीस भोंवता म्हणून पळोवत जाल्यार हे चोर जे आहा ते खंय तरी सावधान आसतले आनी भियेतले की केन्नाय पुलीस येवंक शकता म्हणून. आतां अशें जाल्लें आहा की पुलीसूच येयना. चोराचें हें जाल्लें आहा म्हणजे ओपन आहा चोरपाक. असो एक जेन्ना चोरी जाली पणजे ही डेकॉयटी जाली व्हडली, सेम जाली वास्को, सेम जाली म्हापसा आनी अशी डेकॉयटी चालूच आहा. धाकट्यो रॉबरी चालू आहा. मंगलसूत्र ओडून व्हरता बायलांचे ते चालू आहा. हे बंद जावपा खातीर मुख्यमंत्र्यान जे न्याय कॉन्स्टेबल घेतल्या तांकां तेंचे PIनी तेंचे कडेन रिव्यू घेवपाची गरज आहा. जेन्ना ते पुलीस कॉन्स्टेबल म्हणून भरती जाता भितर आनी येता तांकां काम तेंचें कितें, तेणी कशें पेट्रोलिंग करपाक जाय, तांकां केन्ना पासून आमी मोटरसायकली पेट्रोलिंगाचेर दितले हें आयज एसेंब्लीन आमी हिसाबतले. आमचे तेतून कॉलिंग अटेन्शनूय आसतलें.